हालींच पर्यटन मंत्र्यान लमाणींचेर केल्लें विधान वादग्रस्त जालें, पूण खंयच्याय बारीक समाजाक दुखोवपाचो आपलो हेतू नासलो म्हूण मंत्री आजगांवकर उलयला. दर्यावेळेर बेकायदेशीर वेवसाय करप्यांक धांवडावपाची गरज आसा, मागीर ते खंयच्याय समाजाचे आसूं म्हूण मंत्री आजगांवकर उलयला. आरडीएक्सको खातीर परवरच्यान गौतम शिरोडकार. अरे कम्युनिटी कशें आमी टार्गेट करतले? हांव बारीक समाजांतलो, तेंच्यान सकयल हांव समाजाचो. आतां तांकां कितें म्हणप हें म्हाका खबर ना. मागीर कळ्ळें म्हाका तांकां बंजारा म्हणप म्हणून. अरे गोंयन लमाणी, सरनेम लमाणी आहा तेजें, त्या लमाणीक लमाणी म्हणना कितें म्हणप म्हाका सांग पळय. आतां म्हाका आजगांवकर म्हणना आनी कितें म्हणप? आं, तेजो काल स्टेटमेंट दिलें मरे. लमाणी शब्द जातीवाचे जाता म्हण ताका वायट दिसलें. पण हांवूच बारीक जातींतलो, हांव त्या जातींतल्यान हांव वयर सरलो मरे. म्हाका कोणाच्या जातीक इन्सल्ट करपाचो आहा, हे हर्ट करपाचो आहा ना. तशें तशें ते कितें म्हणटात, तुमी फूल इलिगल कितें कोण केला तेका भायर उडय म्हणटात. तें सांगलां कम्युनिटी कोणें सांगलां हें? ते म्हणटात, ते म्हणटात. हांवें अशें सांगूंक ना. हांवें म्हटल्यार जे कोण इलिगली बिचार कितें करता तेका आमी करपाक दिवची ना. So can be any community, खंयची आसूं ती. एक्शन सुरू जालें ना? जाली न्ही. तुमकां तुमी गेल्ले थंय बिचार बी गेले दिसतात कोण अशे होकर्स थंय? आं, वेंडर्स होकर्स दिसता सांगात म्हाका. रातचे आसता, रातचे आतां कितले म्हूण दवरतले आमी? पण बंद केलें, पण थोडे तरी हें जालां न्ही. स्टेप बाय स्टेप आमी मुखार वयतले. समाजाक हर्ट जालो तर तुमची स्टेटमेंट परत. अरे हर्ट करपाक हांव उलोवंकूच ना न्ही.